समेस गोंयकारांक हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा आनी अभिनंदनूय करता की जो राग गोंयकारांनी आमकां कॅम्पेनिंगाच्या टायमार जो दाखयल्लो, जो प्रतिसाद तांणी आमकां कॅम्पेनिंगाच्या टायमार जेन्ना दाखयल्लो, तो तांणी काल जे मतदान जालें, जे वोटींग पर्संटेज जाली सगळ्या मतदारसंघात, म्हाका दिसता तो तांणी आपलो राग जो आसा तो व्यक्त करून दाखयलो. जे आमचे एक्सपेक्टेड फुटफॉल जी आशिल्ली पर्संटेज ती म्हाका दिसता अचीव जाली. आनी आतां खात्रेन सांगपाक शकता की दोनूय सिटां, उत्तर गोंयची तशेंच दक्षिण गोंयचे, हे गोंयकार ह्या इंडिया आघाडीक जिखून हाडटले. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार वो दोन शब्द उलयतलो. ताज्या उपरांत सगळे पार्टीचे जे अध्यक्ष आनी पदाधिकारी आसा हे 2-2 मिनटां तुमकां संबोधीत करतले आनी ताज्या उपरांत वी वील टेक क्वेश्चन्स. पूण एकूच हांव समेस गोंयकारांक सांगपाक सोदता की आज गोंयचें हित, गोंयची आयडेंटिटी, गोंयचें कल्चर, गोंयचें हेरिटेज वाचोवपाक जी संघटना, ही अलायन्स जे जालें, सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज एकठांय आयल्यो हे BJPक हरोवपाक. सो हे इंडिया अलायन्स हे फॉर तशेंच उरतले. हे गोंय राज्य वाचोवपाक, देश वाचोवपाक हे कार्य आमी मुखार व्हरतले. आनी खास करून हांव समेस गोंयकारां बरोबर जे बाकीच्यो ज्यो इतर संघटना ज्यो आसात, जे NGOs आसतले, एक्टिविस्ट आसतले, जे बाकीचे जे भीम संघटना आसतली, रिपब्लीक पार्टी ऑफ इंडिया कांबळे ग्रूप आसतली, आमचे ट्रेड युनियन ते आसतले, ज्या सगळ्या लोकांनी आमकां तेंको दिलो, जी सिवील सोसायटीन एक व्हडलो मेजर रोल प्ले केलो ह्या मुवमेंटाक, ह्या इलेक्शनाक. सो प्रत्येक मनीस जो ह्या इलेक्शनाक जो सहभागी जालो, जाणें आपलो वांटेकार घेतलो, आनी तुमी मिडिया भाव जांणी एक्सटेन्सिवली जी कॅम्पेन, जी इंडिया आघाडीची जी कॅम्पेन आशिल्ली ती तुमी बऱ्या पद्दतीन आमकां सगळ्यांक तुमी कवरेज दिली. तुमी सगळे गोंयकारां मुखार आमचे 20-25 दिसाचो जो कार्य जे आशिल्लें आमी प्रत्येक मतदारसंघांनी हें तुमी गोंयकारां मुखार दवरलें. सो हांव तुमचे धन्यवाद करता. आनी काँग्रेस पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, सगळे PCC ऑफिस बेरर्स, PCC डेलिगेट्स, आमचे दोनूय डिस्ट्रिक्ट, नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा, प्रत्येक मतदारसंघाचे ब्लॉक अध्यक्ष, तांच्यो ब्लॉक कमिटीज, सगळे आमचे लिडर्स, हे सगळ्यांनी मेळून, सगळ्यांनी वांटो घेवन ही कॅम्पेन मुखार व्हेली. खास करून आमचे जे इंडिया आघाडी, आम आदमी पक्ष आसतलो, गोवा फॉरवर्ड आसतले, NCP आसतले आनी शिवसेना आसतली, ज्या ज्या वाठारांत तांचे स्ट्रॉंग होल्ड आशिल्ले, तांणी खूब आमकां हातूंत मदत केल्ली आसा. तांणी ही कॅम्पेन मुखार व्हेल्ली आसा, प्रत्येक गोंयकारा कडेन पावोवपाचो प्रयत्न जालो. सो तांचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता. एकूण सगळे जे इंडिया आघाडी आमी एक मिशन घेवन मुखार सरिल्ले की आमी BJP हरोवपाक, म्हाका दिसता ते आज फुलफील जाल्ले आसा. परत एकदां मना काळजांतल्यान समेस्त गोंयकारांचे, तशेंच सगळे काँग्रेस पक्षाचे मेंबर्स, पदाधिकारी, इतर बाकी सगळे पक्षांचे मना काळजांतल्यान हांव आभार व्यक्त करता.